Concerned over the rising number of accidents in the Asolda area, local residents, along with community representatives Dattaraj Desai and Sarpanch Custodio Fernandez, submitted a memorandum to Deputy Collector of Kuepem, Manohar Karekar. The delegation emphasized the urgent need for improved safety measures at identified accident-prone spots. Acknowledging the seriousness of the issue, the Deputy Collector assured the group that appropriate steps would be taken, including the installation of speed breakers at key locations to help prevent further incidents. आमचे गेले त्या आयताराक आसोल्डा पंचायतीक ग्रामसभा जाली आणि ग्रामसभेत लोकांनी एक रेझोल्युशन पास करून घेतले की जे आमच्या आसोल्डा टू शेलवण आमचे डिस्ट्रिक्ट रोडाक खूबशे एक्सिडेंट जाता आणि तेतून एक फाटी एक फेटल एक्सिडेंट जावन आमगे यूथ आमचो एक्सपायर्ड जालो ताका लागून ते सामके नाराज जावन एक रेझोल्युशन केल्लें तें आयज आमी डेप्युटी कलेक्टर ऑफ केपें हाका आमी सबमीट केल्लें आसा आनी आमी डेप्युटी कलेक्टर आमकां एश्युरन्स दिला की विदीन ताबडतोब जो आपूण एक इन्स्पेक्शन करतलो थ्रू PWD इंजिनियर आनी आमचे ट्रॅफिक सेला घेवन आनी आपूण एश्युरन्स दिला तेणें करून दितलो म्हणून. सो आता पहिला हेची पयलीं कितलेशे एक्सिडेंट जाले आसा तो खरीच गरज आसलेली त्या स्पीड ब्रेकराची खरी गरज आसली कित्याक तो रोड आमचो स्ट्रेट रोड एक 5-3 किलोमीटर स्ट्रेट रोड आसा आनी तो बरो ब्रॉड आसा आनी ताका लागून हे भुरगे यूथ आहा ते ताका स्पीड मारता ओवर स्पीड आनी ते स्पीड मारपाक येता ताकाय लागून जाता आनी लोक बेगीन वचपा जाय म्हणून ती 100 स्पीड मारून वयता दिसता म्हाका दिसता आनी थिंगा जंक्शन आसा जावं एक चर्च स्कूल आहा पंचायत आहा थिंगा पळयनासतना ते वयता ताका लागून आमकां कितें जाल्लो की थिंगा एक्सिडेंट जावची न्हू म्हणून आनी आमी हे आमदाराक सुद्दां आमी सांगलें आसा आमदार सुद्दां हो रोड जावं डिवायडर पोलेन करूंक सोदता कित्याक तेवूय आमकां तेणें सांगलें आसा. असोल्डे रोड कितें आसता तो रोड रुंद आसा आनी तो बंपी रोड बंपी म्हळ्यार कितें थंय स्पीड मारल्यार पसून ती स्पीड कंट्रोल जायना फूल बंप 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 आसता तेजेर सो तेका लागून ती स्पीड ब्रेकर घालपाक मेळना मेन म्हणल्यार तो MDR सो थंय रंबलर घालपाचें आमी एक पयर रेझोल्युशन घेतलें पंचायती आयतारा एक्चुअली त्या दीस आमगेले भाव तो उत्पला एक्सिडेंट जावन जेन्ना तो एक्सपायर जालो तेजे दुसरे दीस आमी ती गाडी एक्सिडेंटात जी इन्वॉल्व आशिल्ली ती गाडी लोकांनी हलोवपा दिवना जेन्ना म्हणल्यार तो गाडये ड्रायव्हर आसा तो अरेस्ट जाता तेन्ना म्हणल्यार आमी ती गाडी हलोवपा दिवना पूण मागीर आमकां पुलिसान सांगलें की रातचो तो अरेस्ट केलो म्हणून सो त्याच दीस हांवें स्टेटमेंट दिल्लो की 17 तारीख म्हणल्यार ते रंबलर घालचे म्हणून पूण मागीर हांवें फायंड आउट केलें PWD येवन हांगा थंय वचून फायंड आउट केलें की तो रंबलर घालपाक जाय जाल्यार ताका एक प्रोसेस आसता सो आमी कितें केलें नेक्स्ट जी ग्रामसभा आशिल्ली ती रेझोल्युशन घेवन रेझोल्युशना आमी 4 कडेन आमी पॉयंट व्हेरीफाय केले बाबा हांगा रंबलर जाय थंय कशें आसा थिंगा थंय टी इंटरसेक्शनां आसा मागीर क्रॉस रोड आसा आमचे कॉपेल आसा आमगेले अवर लेडी ऑफ पेटी मागीर मुखार वाड्याचेर एक जंक्शन आसा आनी ती लोक एक्सिडेंट जावन ह्या 5 वर्सां खूब लोक मेल्या सो हें परत अशें जावचें न्ही आनी तो रस्तो एक सेफ जावचो हाका लागून आमी मुवमेंट केला आनी आमकां डेप्युटी कलेक्टरान आमचो कारेकार सरांनी आमकां एश्युरन्स दिला की जाता तितले बेगीन तो PWD फॉरवर्ड करून ट्रॅफिकाकूय सांगून इन्स्पेक्शन करून पावसा पयलीं आमकां ती रंबलर घालून दितलो. Like, subscribe and get notified.